सारा विनंती आहे की दीप प्रज्वलन करून त्यांच्यानी आजच्या कार्यक्रमाचे उद्घाटन करचे। खास आमंत्रित इन्व्हाइट केले मनोजाचे मित्र तसेच एक संबंधित या ढोल पथकाचे संबंधित म्हणू शकता। तर मनुष्यकुमार युथ असोसिएशन गेल्या 28 वर्सां या कामात वावुरतात। पळोवचो जाल्यार लक्षणीय काम तांच्यांनी गोंय न्हय तर गोंया भायर सुद्दां आपली कला पेश करून बरीच वाहवा मेळिल्ली आसा। त्याच प्रमाण ताचे पुरते ते मर्यादित नसून ताणें गोंयभर गोंयच्या कांग्या कोपऱ्यांत अनेक असे कलाकार निर्माण केले जे फुडें वचून तांच्यांनी स्वताचो असो कलेन आपलो प्रभाव पाडलो आणि स्वताचे असोसिएशनाय तांच्यांनी स्थापन केली। सो अशा अत्यंत एक बरें कार्य करपी मनोज आमचो फ्रेंड जावन आसा। त्याच प्रमाणे असोसिएशना बरोबर ताजी मिडियाय चलता, मिडल मिडिया खातीर भरपूर काम करता। तो चलन आशिल्लो ताजो आतां ताजी एक वेगळी दृश्टी आसा वयर झेप घेवपाची आनी तो नक्कीच तातूंत सक्सेस जातलो हाची तितलोय दुबाव ना। आज ताणें वेगळ्या हातूंत पावल घाल्लें आसा। वर ताशे पथक आनी डाकूचो एक वर्कशॉप कार्यशाळा। सो तांचे एकंदरीत कार्य पळयत जाल्यार ते विविध रंगी अशें आसा। कलेच्या क्षेत्रांत तांच्यांनी स्वताक वाहून घेतिल्लें आसा। आज ताणें भुरग्यां खातीर थंय 8 दिसांचो वर्कशॉप घेवन ते घुमटां आतां चवथ केल्ले आसा लागीं भुरग्यां खातीर प्रत्येक घरान घुमटांचें वादन जावचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तांच्यांनी आज हे वर्कशॉप दवरलेलो आसा। आनी त्याच प्रमाणे ढोलताशो पथक आज पळयल्यार गोंयभर अनेक कार्यक्रम जाता आणि ह्या अशा प्रकारच्या कार्यक्रमाक जे ढोलताशे पथक आमी महाराष्ट्रांतल्यान हाडटा आनी खंयच्यान हाडटात, पण तशे भायल्यान न हाडटा आपलेच जे कलाकार आसात तांच्यांनीच हातूंत सहभागी जावचे ह्या दृश्टिकोनान ढोलताशे पथक तांच्यांनी हांगा तयार केल्लें आसा आनी ते तयार करतले हातूंत इल्लोय दुबाव ना। म्हाका हांव 2 उतरां उलोवंक दिल्यार तांचो उपकार आसा। देव बरें। बरें बरें सर। आज 28वा वर्धापन दिवसा रुपान आज आमी हो मनयता आनी हाचे उद्घाटन जे आमचे ढोल ताशा पथक आनी घुमट आरती हाचे उद्घाटन सराच्या हातीन जाल्लें आसा। म्हाका सरा कडेन 2 उतरां आमकां सांगची। भाऊसाहेब बांदोडकर त्यांची आज पुण्यतिथी। हांव मागता सरा कडेन की ह्या प्रसंगी हार घालून त्यांना अभिवादन करचे। कारण गोंयांत पयलीं शिक्षण नाशिल्लें आणि ताका लागून गांवांनी तांच्यांनी त्या शाळा तयार केल्ल्यो आणि आज ते पण शाळा जरी तयार केल्यो पण तेजे भायर शिक्षक नाशिल्ले
त्या वेळार तांच्यांनी महाराष्ट्रांतल्यान सुद्दां शिक्षक हाडले आनी हांगा जे आमचे गोंयचे भुरगे आसा तांकां शिक्षण दिलें आनी आज तेच भुरगे शिकून बरेच वयर पाविल्ले आसा. आज आमचे राजकारण हे सगळें जें कितें आसा राजकारण्यांनी सुद्दां तांचो जे पळय तांच्यांनी बुन्याद घाल्ली त्या बुन्यादीचेर आज तांच्यांनी इमारत केल्ली आसा आनी एक ते खरोखरच एक आमकां आदर जावन आसा.